After being pushed into opposition, Goa Forward has now started introspecting if supporting the BJP government was a mistake, with Manohar Parrikar as the CM as well as Dr. Pramod Sawant. And this confession comes in the background of CM Sawant launching Mission Salset under a different name. It was a function of Navratri sponsored by Goa Forward on Monday night. Vijay spoke at length of the developmental works and also said they are searching for answers on their move to join hands with the BJP. People of Salset are still angry with Vijay for this move of Goa Forward. While he always defended his stand when he was ruling, he and his two colleagues were unceremoniously dropped from the ministry after 10 congressmen led by leader of opposition Babu Kavrekar joined the BJP. BJP barbar gelo sarkar gelo mana gelo dista pro prashna mhanje mana dona ek prashna asa ki Manohar Parrikar ka ami support kelo hi chuk jali kay op pahilo prashna aje maga ujo uttar milu na dusre ase ki Manohar Parrikar jena bahar padlo त्यांना आम्ही सपोर्ट फाटल्यान घेऊन जाय आशिल्लो काय आणि नव्या मनशाक सपोर्ट करून जाय नाशिल्लो काय कित्याक खूप कडेन फेसबुकाचेर बी म्हजेर अटॅक जाता की परिकाराक सपोर्ट करता जाल्यार तो भायर पडलो तेन्ना तुवें कित्याक सपोर्ट कंटिन्यू करप होय प्रश्न म्हाका पडटा आणि हाजे उत्तर केन्ना तरी येवंकूच जाय कितलेंच अवॉयड केलें जाल्यार आमी फक्त नजरअंदाज करता निग्लेक्ट करता अशें जातलें तशें जावंक फावना उत्तर फेस करचें पडटलें विश्वासघाताचें जे कितें बीं आहा तें हे दोन उत्तरांचेर आहा आनी हें उत्तर आमकां रोखडेंच मेळटलें हें ना जाल्यार महाराष्ट्राचें इलेक्शन बिलेक्शन जावन नवे वर्साक तरी उत्तर आमकां आसतलेंच आनी नवे वर्साक आमचो फुडलो रस्तो कितें आहा तो आमकां क्लियर कळटलो आनी तो रस्तो आमी तुमच्या आदारान देवीच्या आशिर्वादान आमी फुडें वतलेच वी वील टेक गोंय गोंयकार गोंयकारपण फॉरवर्ड. The chief minister refused to react to this but gave a roundabout rebuttal. स्टेबल आसा हे सरकार आपलो पूर्ण कार्यकाळ जो आसा पळय न्ही हो पूर्ण करतले हाजी म्हाका निश्चितच खात्री आसा. म्हज्या बरोबर 27 जाणांची आमची भारतीय जनता पार्टीची टीम अजून 30 जाण अपक्ष आमदार त्यांनी आमकां सपोर्ट केल्लो आसा त्या सगळ्यांचेर म्हाका विश्वास आसा आनी कितें जाल्लें आसा गोंयच्या जनतेक सरकाराचें काम हें आवडूंक लागलां सरकारांतलें सगळें हांव मुख्यमंत्री म्हणून आसत मंत्री म्हणून आसत हे सगळे जाण बरें काम करता कांय जाणांक बरें काम करता पळोवनूच जाता म्हणून तेज्या उपरांत सैर भैर जाल्या उपरांत कशाय पद्दतीचें स्टेटमेंट हें सदोदीत करीत आसता आतां ना म्हटल्या उपरांत तो स्टेटमेंट करतलो न्ही स्पायट ऑफ इयर. Our reporter Sandeep Tuekar from Madgaon and our video journalist Irshad Sheikh in Panji.